आग्नेय होणारे परसकडे या पंचायती निवडणूक झाला सरपंच म्हणून बिनविरोध. सो सगळ्यात पयलीं हांव सराची आमच्या थँक्यू मनाकडे असून थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी सांगले तशें तेणी करून दाखयले सरपंच. आनी तशेंच आमच्या गांवांतले सपोर्टर भुरगे यंग भुरगे तेंच्यांनी भरपूर सपोर्ट केला म्हाका. तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे ग्रामस्थ तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. तेंच्यांनी म्हाका आयज सरपंच करून चान्स दिला. तशेंच हांव डेव्हलपमेंट आहा न्हू थंयसर हांव भरपूर भोट दितलो. पयलो म्हाजो काम आहा पयलीं पंचायत आहा आनी हॉल एक आहा न्ही. सो ती ऑलमोस्ट कामां जाल्ली आहा. तेची आतां फुडें हें करून हांव फुडें बेगीनच बेगीन ती कामां सुरू करता. म्हाका खूब बरें दिसता जो रुपेश आहा हो खूब बरें काम करता आपल्या वाड्यार आनी लोकांची ताका खूब साथ आहा. तशेंच तेणी आनीक काम करून दाखोवचें. जे आयज परसवड्या ही पंचायत आहा ते सगळे मेंबर्स खूब बरें काम करता. तेंच्यांनी सगळ्यांनी अशेंच बरें काम करचें आनी अशेंच लोकांक घेवन सगळ्यांक फुडें वयचें आनी जी लोकांची समस्या आहा ती तेंच्यांनी समस्या पूर्ण करची आनी तेंची कितें कामां उरल्या जाल्यार हांव सगळीं तेंची कामां करून दिता.